हे फंक्शन ह्या खातीर दवरलां ह्याच कारणाक लागून की ही जी आमची फुटपाथ आसा ही फुटपाथ आसा पळय ही आमी न्यू फुटपाथ बांदून ब्युटिफाय करता हांगासर ताका लागून आयज ह्या कामाची सुरवात करपा खातीर आमी सगळे हांगा एकठांय जालेले आसा. आमच्या मदीं आसा आमच्या सगळ्यांच्या वंशीचो कार्तिकायेचो आनी उदार मनाचो असो आमचो सांताक्रूज मतदारसंघाचो भोवमानीत आमदार आनी तसोच GSRTचो चेअरमॅन बाबा रुदाल्फ फेर्नांडीस तशेंच तुमी सगळे ह्या गांवच्या भावा भयणीनो आयज खरेंच एक खुशालकाय आमी वालंकानी सायबिणीच्या सामकारा हांगा उबे रावन तुज्या मुखार उबे रावल्ले आसा आनी तिच्याच मुखार ह्या आमी कामाची सुरवात करपाक आमी हांगा फुडें सरलेले आसा. तुमचे सगळ्यांचे हांव परत एकदां मनात आदरांतल्यान हांव वेलकम करता आनी ह्या कार्यावळीक हांव सुरवात करता. हांव मागता बाबा लागीं हांगासर जो हे ब्लॉक आसा ह्या ब्लॉकाचेर पयलीं ते विजय आमची एक परंपरा आसा कसल्याय कामाक फुडें सरले जाल्यार आमी देवाक याद करप हें चड गरजेचें जावन आसा. आयज आमी देवाक याद करया हें जें काम आमी हातान घेता तें काम बरे भशेन जावपाक ह्या कामाचे वावराडी आसतले काम करपी त्या वावराड्यांक देवाचो आशिर्वाद ते वावराड्याचेर पडचो. त्याच खेरीज ह्या कामाची देखरेख करपी आसतले इंजिनियर आसतले मागीर सुपरवायझर आसतले बाकीचे सगळे आसतले तेंच्यांनी देवाचो आशिर्वाद पडपा खातीर मागया आनी हें काम जें करून हांगासर तुमकां पळोवपाक मेळटा तें काम तुमचो बाबा रुदाल्फ फेर्नांडीस हेणी ही कास्ती काडून हे कामाक आयज सुरवात करता तेन्ना ह्या वालंकानी सायबीण मागीचो आनी सगळे जेजूचो आशिर्वाद बाबाचे सदांच आसचो म्हणून आमी देवा लागीं मागया आनी ह्या कामाची आमी सुरवात करया. मागता बाबा लागीं फोटो वयर दोन जाले त्या खातीर
बंद करून दिवंक लाय भुरग्यांक. गोल मारता पिकास शैलेश मरे जे आमचे उत्पाद आसा ते ब्युटिफाय जावपाचे आसा ते कामाक आयज आमी आमच्या आमदाराच्या तर्फे सुरवात केलेली आसा. हे काम बरे भाशेन करपाक हांव कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट करता. त्याच परी आमचो इंजिनियर विजय बाब आमच्या मदीं हांगासर पावल्लो आसा. तेकाय बी हांगा पावलो म्हण थँक्यू म्हणटा. आनी जाता सदांच कितें आसता आमदाराक चड ते हें जाल्लें आसा आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलप जावची म्हणून. त्याच बरोबर कितें तरी इम्प्रुवमेंट आमच्या ह्या सांताक्रूज मतदारसंघात जावपा खातीर तो खूब वावर करता. आनी चड म्हटल्यार उमेदीची गजाल जी जी फुटपाथ आसा ती तुमकां तयार जाल्या उपरांत ही फुटपाथीचें इम्पॉर्टन्स कळटलें बाबा ही फुटपाथ कशी आसा पळय ती. आनी भोवतेक तो सांगतलो आपल्या भाशणान कित्याक तेणी जायते एक आपली नॉलेज यूज करून आपल्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते प्रोजेक्ट जे भाशेन करपाचे तेणी चिंतलेले आसा. आनी ऑफकोर्स ते वालंकरी सायबिणीचो आशिर्वाद ह्या आशिर्वादान देवाचो आशिर्वाद तेजेर आसतलो आनी त्या आशिर्वादानूच त्यो कामां हांगासर करून दितलो. हांव चड वेळ घेयनासतना आमच्या ह्या गांवचे भाव हांगासर सगळे जमलेले आसात. सगळ्यांत पयलीं हांव शैलेशा कडेन वचतां कित्याक जो युर्माव आसा आमचो तो सदांच आमच्या बरोबर आसता. हांव ताका रिक्वेस्ट करता ह्या वेळार तेणी करून आपले उलोवपाक. खऱ्यांनीच सांगचें म्हटल्यार शाबासकी बाबाक कितलीं वर्सां जालीं आमचे वडील हे फुटपाविलेल्यान चोरोन जायते ऑब्जेक्टांक सांपडले थोडे संपोवन गेले पूण ताणें बरो निर्णय घेतला आनी बरो वाराक ताणें फुडाकार घेतला म्हणून हांव ताका वाखाणटा. तशेंच कॉन्ट्रॅक्टा कडेन मागता पावस जावचे आदीं तुवें आमकां दिवचें कित्याक सिस्टमॅटीक कवतलें खंयच्यान उदक ब्लॉक जाता वयता पळय तें. देव बरें करूं. देव बरें करूं. नेल्सन बाब नेल्सन यो आमचो गांव भाव नेल्सन तुमकां दोन उतरां आतां सांगतलो. आयज कालदनसान हांव देव बरें करता आमचे एमएलए बाबा रुडॉल्फ फेर्नांडीसाक ते एक बरी इनिशिएटीव घेतली. एक सपन आसलें मामीचें तें एक फुलफील करपाक तेणें आपलो दान मोन घालून ब्लॉकाचोय एक आमी थिंगा ट्रॅकिंगान भोंवताले हो नेवो एक ट्रॅक बांदून आमकां तो दिता एक बरी ग्रूप आमच्या युथाक तो हे जाणट्यांक तो नेण्ट्यांक. आनी म्हाजो एक धाकटो रिक्वेस्ट आसा बाबाक बेगीनूच आमकां स्टेडियम बॉल घालून फुटबॉल ग्रावंडार जितल्यानी म्हाजी दोन उतरांनी हांव अर्दान पावलांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. नेल्सन बाब तुका तुजी सपनां आहा ती पुरी जातली. हांव फुडें सुवातेर हांव शैलेशाक रिक्वेस्ट करता ह्या वेळार दोन उतरां उलोवपाक. तांच्यांनी सायबिणीचें ब्लेसिंग घेवन हांगा उपस्थित आमचो एक डायनेमीक लिडर गांवचो एमएलए बाबा आनी तसोच चेअरमॅन गोवा ह्युमन रिसोर्सीस बाब रुडॉल्फ फेर्नांडीस बरी इनिशिएटीव घेतली आनी ताणें जॉगिंग पार्क करपाचें घेतलें. म्हाजो ताका पयलें आतां कॉंग्रेच्युलेशन करता. हे ताणें बरी इनिशिएटीव बाबा जोन सांगलें ताणें पावसा आदीं काम सुरू करचें म्हणून. बाबा जितलीं कामां करता पळय चड वेळ घेयना. म्हयन्यांत एक फातर घातलो की घातलो काम इमिजिएटली करून घेता. आनी तशेंच बाब सांगलें नेल्सनान ताका एप्रिसिएट ताजे मामीचें तशेंच काम आशिल्लें जे हातीन काम घेतलां आनी तें काम इनकम्प्लीट करिना. कंप्लीट जायसर तिका न्हीद पडनाशिल्ली. तशेंच बाबाचें आतां काम आसा काम कंप्लीट जाल्या शिवाय तें काम जायना. हांव ताका एप्रिसिएट आनी ताका ऑल दी बेस्ट म्हणटा. त्याच बरोबर ताजी फूल टीम बाब आनंद आनी ताजे फूल ताजे कलीग ताजें काम करपी स्टाफ म्हणटा हे बरी इनिशिएटीव काम करता आनी दोन उतरां उलोवंक गेले म्हणून चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं शैलेश बाब. आतां
आतां तुमी सगळ्यांची मनांतली उतरां आयकली. आतां तुमकां खबर आसा खंयचें काम घेतलें जाल्यार ताका खूब वावर करचो पडटा आनी तो वावर असो बेश्टो जायना. तो वावर करपाची जी कला जी आसा ती आंगान त्या मनशाच्या आसची पडटा. तेच गूण ज्या आंगान आसता. अशें न्हू की आमदार प्रोजेक्ट घालता आनी घरा बसता. तो जाता तेन्ना जाता. तितूंतलो हो बाबा न्हू. जेन्ना हो प्रोजेक्ट जेन्ना तो गव्हर्मेंटाक घालता तो प्रोजेक्टा बरोबर तो भोंवता आनी तो प्रोजेक्ट फुडें व्हरता. त्या खातीर हे प्रोजेक्ट आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. ते जेन्ना पळय एप्रुवल जेन्ना आमी फायल जेन्ना घालता तो बाबा जेन्ना खंयचें काम घेवपाचें जाता तो इन्स्पेक्शनाक आपयता इंजिनियराक आनी आपलो नोट घालून ती फायल तो प्रोसेस करपाक लायता. फायल घातल्या उपरांत गव्हर्मेंटाची एप्रुवल मेळचें पडटा. आतां तुमकां खबर आसा तो व्हडले प्रोजेक्ट आसा तुका ज्युनियर इंजिनियर तूं मागीर CM पासून तो फायल घुंवता. अशें करून जायतो वावर ताका करचो पडटा आनी हे सगळे गूण बाबाच्या आंगान आसा. ज्युनियरा कडसून कशें काम करून घेवप, मिनिस्टरा कडसून कशें करून घेवप, तेंचे कडेन कशें खालचे पांयान उलोवप हे सगळे गूण ते कडेन आसा. म्हणून ती आमकां कामां पळोवपाक मेळटा. तेन्ना हांव बाबा लागीं मागतां ह्या वेळार तुवें तुजें काम करता पळय तें उतरां दोन उतरां हांगा उलोवची. देव बरी सास तुमकां सगळ्यांक आज म्हाजो ताव भरलेलो आहा. हांव भरमता तूं सोंपतलें म्हणून पयले सद्यार सगळ्यांक एकठांय जालेल्या म्हजे भाव भयणां जसो टायम काडून तुमी येयली तुमच्या गांवच्या मोगाक तुमच्या गांवच्या बऱ्याक कोणाक लागून तुमची युनिटी तुमी दाखयल्या हिंगासर म्हणून तशेंच प्रेसाक आनी सगळ्या म्हाज्या भावप्यांक आनी कॉन्ट्रेक्टरांक तुमी येयल्या म्हणून चडांत चड तुमकां देव बरें करूं आजांतान. आनी तशेंच हें काम जें हांवें घेतलां हें आतां फुटपाथ 4 पिलर्सान आमचे ग्रावंडा कडेन ताका 2.5 मिटराची उर्जी आसतली आनीक टोटल तेजो एस्टिमेट 2.11 लाख जालोलो आसा. तसोच ताका आमी जसो पेवर घालून चिंतूंक ना कित्याक ताका टायल्स घालपाक केल्या. कित्याक पेवर घाल्लेल्यार कितें जाता थिंगासर तोंड जाता झाडां जाता आनी मागीर कितें आसता की पट्टीन सरप आसलें गमना. ताका लागून बायलांची सेफ्टी पळोवन आनी थिंगासर कितें जालां फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां हे क्रोकोडायल सांपडले आनी ते क्रोकोडायलाक लागून कितें आसता हिंगा खुबशीं बायलां एक पाड येयना कित्याक भिता. ताका लागून आमी कितें चिंतलां हिंगासर थेरेपीड येतली भायल्या वाडीच्यान ताका बॅलिस्टर येतले एक डिजायन कसो केला आनीक प्रोटेक्शनूय दिलेलें आहा. तशेंच आमी आयज आमच्या इगोयचे फुडल्यान आहा सायबीण माय आमची वेलांकनी सायबीण मायच्या फुडल्यान आमी आयज आहा. हिंगासर फेस्ताक जावं कसले फंक्शनाक हजारांनी लोक येता आनी ते चिंतूंक जाय की हिंगासर कितलेच गाडयो पार्किंग करतात आनी पार्किंग करतना हिंगासर तांकांय त्रास जावपा ना म्हणून आमी थिंगासर एक रॅम्प कसो करून केला. मोटरसायकली जाय तशें दवरपाक हिंगासर कपेलाक त्रास जावपा ना. तशें कपेलाक जे कमिटी मेंबर आहा ताकाय सांगलां तुमचें कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार आनीक कितें बरें करूंक जाल्यार करया आमी हिंगासर कमी न्हू तें हांवें सजेशन दिलेलें आहा. आनी हें काम मामीचें काम हें वद्द उरलेलें एक सायड तेन्ना मामीन केलेली आनी ही सायड मामीची उरलेली आनी आयज खुशी भोगता की हें काम आयज हें मामीचेच हातींतलें काम हें मामीच्या हातींतल्यानूच हें काम जाता म्हणून हें हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. चड आनी चड हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक आमचो PWD मिनिस्टर केन्नाच म्हाजी कामां करची दिसत पेंडींग करिना. कितलेंच काम आमी घेतलेलीं आहा. तुमी पळयलां बजेट पासून कितलें बऱ्यांतलो बरो बजेट आनी हे पाट तुमी पळयलां सेंट्रलाक सान आतां तुका इन्कम टॅक्स पासून आदी कितें जातालें 5 लाखाच्या वयर जाल्यार तुमकां इन्कम टॅक्स घेवचें पडटालें. आतां 12 लाख केलेलें आहा आनी 12 लाख केले म्हणजे एकान एक कोण इन्कम टॅक्स फारीक करता ताका 1 लाख ते 1.5 लाख सुटलेलो आहा. हें एक बरेंलें काम. थंय कितलेच स्किमी हाडलेली आहा ती सांगपाक म्हणल्यार टायम ना. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी कितलीच कामां गेल्लेली आहा. आमचो मेर्शेचो ग्रावंड टेंडर जाला तेजेंय काम आतां चालू जातलें. तशेंच आमची आनी भरपूर कामां आहा कितलीं कामां गेल्लीं आहा ती आमची आतां चालू जातली आनी हांव सगळीं आमच्या गोरमेंटच्या लोकांच्या नांवान आमच्या ऑनरेबल CMाक तशें सगळे मिनिस्टर दुसरे आमकां हेल्प करता तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनीक सगळ्या लोकांचें नांव आनी हें मामीचें काम अशींच आनीक मामीचें काम पळय ब्रीज आमचो मामीन चालू केलेलो तो ब्रीज पळय ओन आहलो कितलो ते तोय ऑनरेबल CMान आमचो कंप्लीट केलो नाजाल्यार तो केन्ना जावपा नाहलो कित्याक तो टेंडर जातून लेट जाल्लो. आनीक हें CMाच्या हातींतल्यान कितलींच आमची कामां चडशीं मामीची पेंडींग कामां आहा ती सगळ्या सगळीं पयलीं करची आनी ही कामां आमची चालूच आहा. म्हणून लोकांनी सजेशनां दिवची आनी तेंची कितें आयडिया जाल्यार कित्याक लोकांनी सांगल्या बगर आमकांय गमना
केन्ना कितें आसता आमी कितें करूंक शकता त्या लोकांची सजेशनां आमकां इम्पॉर्टंट लोकांनी केन्ना कितें सांगलें जाल्यार तुमी चिंतपाचें ना की हांव MLA म्हणून तुमीच MLA कशें तुमी चिंतून तुमचें मायंड आनी तुमचें सगळें घालून तुमच्यान कितें कसलें प्रपोजल घालूंक जाता आनी हांव तें व्हरून फुडें हांव पास करून घेवपाचें हांव काम करता थँक्यू तुमी सगळ्यांक देव बरें करूं बाबा देव बरें करूं ह्या वेळार तूं येयलो आनी तुजी मित्रां तुवें उलयलो चडान चड देव बरें करूं तशेंच आमचो इंजिनियर विजय बाब ताकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी चड करून सगळ्या चड आमकां भाव भयणां तुमकांय सगळ्यांक तुमचो वेळ काडून तुमी हांगा हाजीर जाले आनी हे आमचें ल्हानशें फंक्शन तुमी सोबयलें तातूंत तुमकांय सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा तसोच आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सुरेश बाब तुकाय थँक्यू म्हणटा आनी सदमतां की हे काम जो आमकां बरें क्वॉलिटी काम करून दिसलो अशें आस दवरता आनी हे जे आमी फंक्शन हांगा ऑर्गनायज केल्लें तें सगळें अशें जाहीर करता सगळ्यांक देव बरें करूं हाका न्हू 2 क्रॉस कान आसा ते मातशें फायंड आवट करून वेर इट इज एक आमी गणेश गणपती आनी क्रॉस ते मातशें ट्राय करून तूं बांदता जाल्यार मागीर